झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर लोक सक्कड खाऊन ददो शिजल. सम्याच्या जेवणात भाग घेऊन ती सुद्धा दुस काय जोडूंक जेसर शेणल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान मदर तेरेसान म्हणलें एक उतार आसा. याजाकी दिक्षा जोडटले याजाकाक तिणें दिल्ली एक ल्हानशी कितें म्हणटात सला आसा. तुम्ही याजाक जावन तुमचें मिसाचें बलिदान भेटयतना हर एक दीस अशें चिंतून भेटयचें हेंच तुमचें पयलें मिसाचें बलिदान आनी हेंच तुमचें निमाणें बलिदान. तुमी हें बलिदान अशें भेटयचें की हेंच तुमचें जायचें पयलें बलिदान आनी हेंच जायचें तुमचें निमाणें बलिदान. म्हळ्यार तातूंत संपूर्ण तरान त्या बलिदानांत मेतेर जावन हें बलिदान कोणा पासत कित्याक कोणें केन्ना भेटयल्लें म्हणलें समजून देखून मिसाच्या सुरवेर हांवें सांगलें सबार पटी आमी जायते पटी आमी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतला कायद्या प्रमाणे सवये प्रमाणे. पूण आज आमकां आयकूंक मेळटा हेच्या दुसऱ्या वाचपांत कोरिंथीकारां बयल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 11 आनी 23 वयर कितें बयलां सोम्याच्या जेवणाची कथा. सोम्याच्या जेवणाची कथा. साबारपणी आमी आमच्या संवसारीक जेवणाक सरी केल्ल्या बरी जालां. हांगा आमचें जेवण न्ही सदांचें जेवण न्ही सोम्याच्या जेवणाची कथा. सोम्यान तुका आनी म्हाका आमकां एक जेवण तयार केलां. हें सोम्याचें जेवण म्हळ्यार कितें ह्या जेवणांत आमी कशें भाग घेवचें सांग पावल आमकां कोरिंथीकारां बरोवन सारकें आमकां शिकयता आयका. जे कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. कितें ताणें सोम्यांत हांवन घेतलां तो आसलो की सोम्याच्या जेवणा वेळार सांगा. पावल थंय आसले निमाण्या जेवणाचेर तें निमाणें जेवण तो जेवलें. निमाणें जेवण तो जेवलें. हेरा शिसांक उडो मोण दिलो ताका दिलें. हेरा शिसांक कालसिंतलें पिवंक दिलें ताका दिलें. ते खंयच्या जेवणा विशयान तो उलयता सोम्याच्या जेवणा विशयांत. सोमी जायची तुजें म्हजें आमचें जेवण आनी पिवण. कोण म्हाका खाता सोम्यान कितें म्हणा जो म्हाका खाता उंडो खाता म्हणून ना. तिका सोम्याचें जेवण म्हणटा सारकें समजून घेया. जावं पुरांग आमी उडास काडटा पूण उडास काडटा काडटाना आमी सोम्याच्या जेवणांत आमी भाग घेवचो. देखून पावल सांगता जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां सोम्या लागचेंच हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. आतां सोम्या लागचें केदाळ ताणें घेतलां. केदाळ घेतलां केदाळ ताणें जेजून येवन ताका म्हळें ही म्हजी कूड हें म्हजें रगत म्हूण. सोम्यान असलें जेवण खंय तयार केल्लें तुका आनी म्हाका आमकां न्ही थंय निमाण्या ब्रेस्तारा म्हणटात न्ही खंय वयल्या माळयेच्या सालांत.
असली जेवण तुका आनी म्हाका आमकां सोम्यान तयार केल्लें कुर्सार. क्रिस्ताच्या जेवणांत भागीदार जावन आमी सोम्या सम एकवटल्यांगी खरेंच एकवटल्यांगी म्हणल्यार आमकां संविसार कितले पुटी हर एक दीस म्हणल्यार बरे आमी बलिदान भेटयता ह्या मिसाच्या बलिदानात भाग घेता केन्नाय तुका ह्या म्हाका आमकां ह्या पावला बरी वहन भोग लागी क्रिस्ता सवे म्हाका कुर्सायला देखून क्रिस्ता सवे कुर्सायला देखून केळायला देखून क्रिस्ताच्या एकवटांत हांव आसा. सोम्याचें जेवण तुका आनी म्हाका आमकां सोम्या सवे एकवटायता आनी एकवटायच जाय. आमी वाचता न्ही निमाण्या प्रेस्तारा पयलेंच आमकां दाखोवन दिलां कोण क्रिस्ताच्या एकवटान ना तो कोणाच्या एकवटांत आसा म्हणून पळय उंडो मोडून दिलो शिसांक दिलो वय जुवान सुवांजेला वचप 13:27 जॉन 13:27 जी क्रिस्ताच्या एकवटान नातलो कोणाच्या एकवटांत आसा म्हणलें जेजू दाखोवन दिता. तो उंड्यासो कुडको ताणें केल्या तो उपरांत उंड्यासो कुडको केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. कोणा ते कित्याक तो सुंडो सगळ्यांक दिल्लो नेंगी ही म्हजी कूड म्हूण सगळ्यांक दिल्ली नेंगी हेंच म्हज्या रागात पिवंक दिल्लें वय की न्ही. पूण हाजे भितर सैतान कित्याक रिगलो जुदास जेवचे एकवटान नातल्लो भाव भयणीन. एफेसकारांक बरोवन सांपावल सांगता नेंगे अवस्व 5:30 आमी जय क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे म्हणटा ऐका आमी ताचे कुडीचे सांदे आमी ताच्या कुडीचे सांदे एकवटांत आसचे सोम्याचे एकवटांत आसचे चड गरजेचें. आनी सोम्याचो एकवट जोडूंक तुका कितले अवकाश आसा खंयच्या नमनेर तुका तें साद जाता तितलें. केदींकच ह्या संवसाराक मुखार दवरनाकात भाव भयणी. वो धर्म ही जाती भासी कुळी आनी काले संस्कृती आनी कायदे कानुना रिती रिवाजो संस्कार न्ही नाका सोडा. हांव क्रिस्ताच्या एकवटांत आसांगी म्हणलें सवाल आमकां विचारीचे. हांव धर्मांत आसांगी म्हणलें गरजेचें न्ही. हांव संस्थांत आसा सभेंत आसा या हांव कुटुंबांत आसा आनी खंयच्या वाड्यांत आसा या पिरगजेंत आसा म्हणलें गरजेचें न्ही. हांव म्हज्या सोम्याच्या एकवटांत आसांगी म्हणलें गरजेचें. कोरिंथकारांक बरोवन सांपावल सांगता न्ही अवस्व 12 आनी वळू पयलें 12वी वळ आनी उपरांत 13वी वळ कशें कुडी सोमे सांदेक एकवटल्यात तशें जातकात लेखी नासतना भास लेखी नासतना कुळी लेखी नासतना धर्म लेखी नासतना हर एकल्यानी कशें सोम्या समें एकवटा जाय. ऐका कोरिंथकारांक पयलें पत्र अवस्व 12 वळ आनी 12 आनी 13 कूड एक जाल्यारी पळय कुडी एक नेंगी सांदे जायते आसात जायते सांदे आसात आनी कुडीचे ते माथ्या सर्व पांया सांदे ताळमा कुडीचे जायते सांदे आसात. हर एक सांद्याक आमी नांवान वळखतात. हर एक सांद्याक आमी नांवान वळखतात पूण हर एक सांदो ह्या कुडी समेत एकवट लागीना. सांदे जायते आसल्यार आनी कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यार एकच कूड जाता आनी विंगड जाल्यार नमनेचे जाल्यार तरातराचे जाल्यार एकच कूड जाता एकाच कुडी समेत एकवटल्यात नेंगी. तेच परी क्रिस्ता थंय घडटा आनी घडच जाय. सुरवेर तावन हांव तुमकां भोवमान सांगता हें गरजेचें ह्या जाग्यार आमकां तें गरजेचें. आमी क्रिस्ता समेत एकवटले हांवगी म्हणून येस परी आमी कितें म्हणटा हेच परी क्रिस्ता थंय घडटा आमी सोमेस्तानी पळय आतां जुदेवानी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जाणांनी कोण स्वतंत्र जाल्या तांणी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एक कूड क्रिस्त थंय एक कूड जावचे खातीर एका सत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला. क्रिस्त समेत एक कूड जावचे खातीर. देखून तुमचे थंय आनी खंयचो भेद आसा जाल्यार हांव ह्या सभेचो त्या सभेचो हांव ह्या धर्माचो त्या धर्माचो हांव ह्या इगर्जेचो त्या इगर्जेचो हांव ह्या वाड्याचो त्या वाड्याचो असलो भेद आसा जाल्यार आत्मीक एकवट जोडच्या खातीर हें सगळें आमचें आमी पयस करी.
तुम्ही उंडो सेवल्ल्यात तुमकां एकवट मेळटा म्हणून न्ही, तो एक कितें म्हणटात म्हज्या उगडासा करा. वो उंडो सेवताना हांवें म्हज्या मती घाडीचे हांव म्हज्या जेजू सो एकवटता. सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या. सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवट. जर तर आमी एका मनाची जायना, एका काळजाची जायना, ह्या क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी नांव कंडी जावन आमकां हे ल्हानशें मागणी आमकां कितें जाता, लांब जाता. 1 मिनीट आमकां 1 वर लागता. पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यार आमकां 1 वरी 1 मिनिटा बरी. देखून हें गरजेचें. असो एक कितें म्हणटा परिसर आमी जेजूच्या एकवटांत आसतना आमकां आयकूंक मेळटा न्ही, भोगूंक मेळटा. देखून कितें वाचलें तें परतून वाच. Acts chapter 2 verse 42. सोमेस्त धमदूतांची शिकवण ऐकूनच्यान सोमेस्त एकलो दोग न्ही. देखून हांगा कोणी शिकवण दितना हाज्या पयलीं सांगतना शिकवण दितालें अशें दिचें की आयकताल्यांक आनीकय आयकया म्हण जायचें, आनी आयकताल्यांनी अशें आयकचें की शिकवण दिताल्यांक आनीकय दिया म्हण जायचें. आनी त्या दाळा भाव भयणी न्हू कितें जाता वास. सोमेस्त धमदूतांची शिकवण ऐकूनच्यान शिकवण आयकोनच्यांत भावपणाच्या एकतारान शिकवण आयकल्ल्या वरी 7 जाणां जाल्ल्या वरी ही 7 मिस्तर गूट आमकां कळीत जाल्ल्या वरी आमचो एकतार म्हळ्यार समजाता म्हणून एकवट वाडटा आनी सडटा. ह्या एकवटांत उंडो मोडच्यान गरजेचें. उंडो मोडटाना आमी उडासा काडीचे. सोम्यान ताका आसताना मोडला तुका आनी म्हाका आमकां जोडूंक. सोम्यान म्हळा न्ही मागीर पाटी येता सर जो वंजाला वचो 15 आनी वळ 5 हांव दाखवालो तुमी फांटे. कितें म्हणालो जेजू? जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे, तुमी मुजे समेत एकवटलेले ते फांटे. जो कोण मुजे थंय रावता. ऐका आज जायत्या जाणांक आमकां आमी आसा खाली एक्झिस्टींग म्हणटा आमी इंग्लिशांत. वी आर जस्ट एक्झिस्टींग नॉट लिव्हिंग. पूण मुजे सवे जो कोण मुजे थंय रावता. मुजे थंय रावता म्हळ्यार एकवटता. आनी जाचे थंय हांव रावता. आनी कोण थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. आतां फाटी वचून वाच. भावपणाच्या एकतारान उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यान वांटेली जावच्या. मागणे करूंक एकवट आसा जाल्यार वेळ गेल्लोच कळना. गायन करतना थोड्यांनी गायन करून उरल्यांनी हात बांदून पळयल्यार एकवट आसा सांगा. सगळ्यांक ताळयो पेट्या म्हणटाना थोडी ताळयो पेटता थोडे हात बांदून रावल्यार एकवट आसा सांगा. थोड्यांक सगळीं उबे रावया म्हणटाना थोडे उबे रावता थोडे बसतात एकवट आसा सांगा. हसून नासन म्हणटाना कोणी हसानात जाल्यार थोडी हसतात थोडी हसानात थोडी नाचतात थोडी नासनात एकवट आसा. पळयांनी पूण सोम्या तूं एकवटलाय जाल्यार इशीन तुशीन पळय न्ही तो एकवट तुका कितें करता. हेरां समेत एकवट येता. बांदपणाच्या एकवटान आनी कितें केलें तांणी उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यान वांटेली जावच्या. वांटेली जाता. वांटेली म्हळ्यार भागीदार जावचे. वांटेली जावचे म्हळ्यार वांटे घेतात. पळय सोम्याच्या एकवटांत आसले आमी सगळ्यांनी भाग घेता. मागण्यांत भाग घेता, गायनांत भाग घेता, आनी कितें म्हणटात सेवेंत भाग घेता, गरजांत भाग घेता. हो संबंध आमी जोडून घेता. आनी मुखार वास. तिरासणेन आपलो वेळ खर्चितेली. तिरासणेन देखून हांवें बरी उलो दिला. हांवें मात्र न्ही हांवें केदां मागचें परत तूं विनवण्या वेळार मागलें. कोणें पळय तें बरें मन दाखयलां, ती उर्बा दाखयल्या. ही तिरासन सांबाळूंक करपा दी सोमी आमकां. नाजाल्यार पुग्गो बालून एकूच पुटी पुस्स जालो मागीर टुस्स जावचो नाका. सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक तिरासन सांबाळूंक आसा. भावार्थान तेरासन विश्वासपणान तेरासन तांच्या सेवेंत तेरासन तांच्या समर्पणांत तेरासन. आयच्या दुसऱ्या वचपाक पाटी देखून सोम्याच्या जेवणाची खाता म्हूण सांगतना सोम्यांत हांव कितें हांवें घेतलां. सोम्यांत हांवें घेतिल्लें मात न्ही, तांणी स्विकार केला मात न्ही, सोम्याच्या एकवटांत तो आसा. पावलो सोम्याच्या एकवटांत आसल्या बरी कोणी आसलो की सांगा म्हाका. आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे म्हणाचे जाल्यार ताणें कोण आसूं तो एकवटला.
हांव सोम्याचो पटलाव करता त्या परी तुमी म्हजो पटलाव करा म्हणून सांगायचें जाल्यार कोणाच्या एकवटान तो आसा. कोरिंथकारां पयलें पत्र वचो 11:1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11:1 सांग पावल कितें म्हणटा. देखून जशे हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता क्रिस्ताचो पटलाव जशें हांव करता तशे तुमी म्हजो पाटलाव करा. अर्थ कितें क्रिस्ताचो पाटलाव करता म्हळ्यार अर्थ कितें. तो सोम्याच्या एकवटांत आसा, एक जावन आसा. दाखवाली तुवें फांटो एकवटलेल्या बरी. देखून कालच्या शिकवणी तुमी काल तो त्या करूंक तो शकलो, ते कश्ट सोसूंक तो शकलो सोम्या खातीर. ताणें सोंसणीकायेन हर एक स्विकार केलें. काल आमी आयकलां कितें सकट ताका सोसूंक मेळ्ळें म्हणून. सोम्याच्या एकवटान नातल्लो कितें करता, एक पिडा येता ना पानांदे पाद्राड, एक कश्ट आयले मागणें सोडलें, कोणी कितें म्हळें हांगा येवचें सोडलें. सोम्याच्या एकवटांतलो कोणी कितेंय म्हणून दी. सोम्याच्या एकवटांत आसलें हें म्हजें काम तें ताजें काम म्हणनात, हें आमचें काम. देखून सोम्यात हांव ताणें स्विकार केलें. तसो आमकां सांगूंक सोदता. कितें सोदता म्हणजे सोम्या जेसून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गान दिवन तो मोडलो. पराधीन जालो त्या राती. कोणें ताका पराधीन केलो. परक्याच्या अधीन केल्लो कोणें ताका, ताच्या शिसान. आनी त्याच राती ताणें कितें केलो, उंडो घेतलो, देवाक अर्गान दिवन तो मोडलो. देवाक अर्गान दिवन तो मोडलो आनी म्हळें म्हळें ही म्हजी कूड. पळय मोडिल्लो उंडो म्हळें कितें. ही म्हजी कूड. देखून हाज्या पयलीं हांवें जायते फावटी तुमच्या उडासा काडला. त्या दीस निमाण्या ब्रेस्तारा निमाण्या जेवणार ताणें मोडिल्लो उंडो वय मू. आनी म्हळें ही म्हजी कूड. पूण असली कूड मोडुल्ली केदाळा ताणें कुर्सार वय मू. माथ्या हातान पांया ताळा पर्यंत वय की न्ही. तकलेचेर ताज्या कांट्यांचो मुकुट, मातणी, हात केळयल्यात, पांय केळयल्यात, कडवळ उक्तें केलां, झरमानांनी मारलां, मातणी ताज्या आंगार गायनातलो जागो ना. संपूर्ण तरान निमानो तेंबो पर्यंत ताणें रगत व्हरून वय की न्ही. आज त्या जेवणाचो आमी उडास करीत, त्या सॅक्रिफिसाचो, त्या त्यागाचो आमी उडास करीचे. उंडो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची. तुमचे पासो दिवची. हे म्हज्या उगडासाक करा. तो उगडास खंयचो, उंडो मोडिल्लो उगडास वय मू. पूण तो उडास करतना तुका आनी म्हाका आमकां हेजे उडास खंयचो. उंडो मोडटाना हांगा मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी उंडो मोडिल्ल्या वेळार पळय देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आयल्यान ती सुभागी म्हणटाना तुका आनी म्हाका आमकां हेजे उडास खंयचो. ताणें कुर्सार समर्पीत केल्या ताच्याच कुडीचो. हें कोणें तुका दिवची पदवी न्ही, अधिकार न्ही. कित्याक त्या याजकाच्या याजकपणांत आमी भाग घेता म्हणून बेगीन तुमकां आयको मेळटलें. हेच्या पयल्या वचपान मागीर तो सासणीक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो म्हणलें तुमकां बेगीन आयको मेळटलें. आनी आमी विंचून काडलेली पर्जा कोण, रयाळ याजक वर्ग म्हणून देवाचें उतार सांगता वय मू. विंचून काडलेली पर्जा, सोम्याचो एकवटलेली पर्जा कोण जावन आसा, रयाळ याजक वर्ग. त्या याजकाच्या वर्गांतले आमी, मेल्किसेदेकाच्या याजकाच्या वर्गांतले आमी, सासणीक याजक जावन जेजूच्या वर्गांतले आमी. आनी हे संवसारी याजकपण अंतरता थोड्याच काळाचें. पूण ताजें याजकपण प्लस ताजें बलिदान, ताजो त्याग, ताजो सॅक्रिफीस सदांच काळ. ही म्हजी कूड. ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची. तुमचे पासत दिवचे. सगळ्या संवसारा खातीर, मनशा कुळा खातीर ताणें दिल्या. हे म्हज्या उगडासाक करा. उगडासाक करा. मागीर हे जितले पुटी म्हणून सांगता मुखार ऐका. तेच बरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली आनी पळया न्ही जेवण जातस. आतां काली हांवें तुमकां अशें उगडासा काडचें. वायन केदाळ पियेतात, जेवण जाल्ल्या उपरांत पियेतात गी जेवणाच्या पयलें पियेतात. तुमी सांगा समाजेंत. पूण हांगा उंडो म्हण पयलें दिला, मागीर तो जेवण जातच काल्स दिता. कितें समजता तुमकां. संवसारी जेवणा सरी करिनाकात. ताणें कूड पयलें समर्पीत केली. कूडच्या कितें म्हणटा ते कश्ट आटे विटे सगळे वय म्हणून पयलें ताणें ताजी कूड बेसन जाली वय. मागीर कितें वाडलें त्या कुडींत.
हें जाणा जाया ताणें काल्स घेतली काल्सीन ताणें कितें घेतलो तेच परी जेवण जातस हा. ताणे काल्स हात घेतली हा. आणि म्हळे म्हळें ही काल्स ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो नवो सल्लो पोरण्या सल्लांत सल्लो आसलो वय मू पोरनो सल्लो नवो सल्लो म्हण आसा की ना मागीर हेच्या शुभ वर्तमानान तुमकां कळटलें दोन मास्टल्यो म्हळ्यार कितें पोरनो सल्लो नवो सल्लो म्हणून ह्या 5 उंड्यो म्हळ्यार कितें कळटलें तुमकां ते 5 सुरविले जुदेवांक दिल्ले ते धर्मशास्त्र म्हणून पूण पोरनो सल्लो कितें जाल्लो शेळयेच्या रक्तान ताणें जाल्लो वय मू कसली बली भेटयल्ली पोरनो सल्लो आब्रामाचो सल्लो करतना शेळयेक मारयलें वय मू एक बकऱ्याक बली भेटयल्लो वय की न्ही पूण हांगा हो सल्लो कितें म्हणालो जेजू ही काल्स ही खाल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो म्हज्या रक्तान तीर केल्ली न्ही देखून आमी वाचता ते पाटये मागीर एब्राहिम बरयल्या पत्रां वचून 9 आणि 4 कितें म्हणटा बैलांचे आनी कालें बोकड्यांचे रगत घेवन न्ही ऐका हंतू भितर Hebrews chapter 10 verse 4 ऐका Hebrews chapter 10 and verse 4 कित्याक हा. बैलांच्या आणि बोकड्यांच्या रक्ताक केदींच हा. पाप काडची सकत पाप करची सकत ना आणि तातूंत 11वी वळ हरियेक यास अरे एक येस जाक दिसपट ते आपले मणयार पोन चलयता उगडा साक अरे एक येस जाक आतां तुमी पळयता सगळ्या संवसारांत यास जाक न्ही कोण तो फर्स्ट पाप साहेबातावन बीस साहेबातावन सकड यास जाक सकड मणयार हरी एक दीस दिसपट ते आपले मणयार पोन ते आपल्या मणयार पण चलयतात आणि परत्यान परत्यान तेंच बलिदाना भेटयता तीच बलिदान परत भेटयतात तरी ऐका म्हजे उतार न्ही देवाचे उतार ह्या बलिदानांक पाप काडची सकत फादर जेरीन भेटयल्या बलिदानांत इकडच्या ह्या जागांनी भेटयल्या बलिदानांत पाप काडची सकत काडची संवसाराच्या मनशाकोळ्याचे पाप काडची सकत या बलिदानांत ना म्हणटा देवाचे उतार पूण आसा खंयच्यात ऐका पूण क्रिस्तान सर्व काळांच्या पातका काळांच्या सर्वांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयले ती खाल्स नव्या सल्ल्याक तीर केल्ली खाल्स म्हळ्यार ती क्रिस्तान सर्व काळांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयले सर काळांच्या म्हणटाना तुमकां समजाजे तो येवच्या पयलें कोण येवन घेवन मरण गेले आतां तांच्या पातकां खातीर आनी उपरांत आयिल्ल्यांच्या पातकां खातीर सर काळांच्या ते काळ वय की न्ही जेजू येवच्या पयलें काळ नासलो गे वेळ नासलो गे युग नासले गे आनी मुखार आसात गे ना काळ वेळ आसा गे ना युग आसात गे ना सर काळाच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला परत भेटूंक ना ताका आतां पण ताणें भेटयल्या बलिदान तुवें आनी हांवें परत उगडास काडूंक आसा परत त्या त्याग असो बलिदान असो कोणीय तुका सोडयलां तर तूं आसलो तुका कितें जालें जिवावधी शिक्षा जाल्ली म्हणजे त्या जैलांत कोणी तुका सोडयला आनी भायर हाडला तुका उडास येता की ना त्या सोडयल्ल्या मनशाचो जामीन रावन तुका भायर हाडल्या मनशाचो उडास येता की ना मनशांकय उडास येता देखून ताजो उडास आमी विसराल्या आतां फाटी येवन वास मुखार सांत पौल कितें म्हणटा ही खाल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो आनी हाजे उपरांत आनी एक सल्लो ना भाव भयणी रक्तान नवो केला हो सल्लो म्हळ्यार कळटा तुमकां एक करार एग्रीमेंट नवो सल्लो जितले पावटी ती तुमी पियेतात ऐका जितले पावटी तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा आतां जितले पावटी पियेतात म्हण तुमकां हांगा वायन पिवंक दिता ते आमकां पाव वायन पिवंक दिना देखून आमकां पिवंक मेळना देखून आमी उतार पाळिना म्हणा नाकात भावार्थान तुमी जितले पटी तुमच्या उडासा काडटात म्हजे खातीर रगत वारयला म्हजे खातीर कुर्सार मेला म्हज्या पातकान ताणें ताच्या अमूल्य रक्तान धुवन काडलां हाज्या पयलीं आमी वाचलां पेद्रूचें पयलें पत्र वचून 1:18 आनी 19 1 Peter chapter 1 verse 18-19 तुका सोडयलां कोणें ऐका तुज्या पातकांतल्यान तुका मुक्त केलां कोणें ऐका तुमच्या पूर्वजांतावन देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात अशें सोडयलेले आतां ऐका अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान न्ही वा नास जातल्या मालान नास जावन येता त्या मालान न्ही बगार आतां ऐका
आई बावेन आई बावेन आणि खतावेन शेळयेच्या खातावेन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान. हा पळ्यांनी की भाव बहिणी आज ताजी कूड ताणें दिल्या मात ताच्या रगती ताणें दिला तुका आनी म्हाका आमकां. आता पाटी येवन वास मुखार कित्याक जितले पावटी परत्यान तो सांगता जितले पावटी तुम्ही हो उंडो खातात वो उंडो खातात आणि ही काल्स पियेतात काल्स पियेतात तितले पावटी सोम्याचे मरण तो येसर तुम्ही परकट करतेल्यात. अर्थ किती आता जितले पावटी तुम्ही परत परत मिसाच्या बलिदान भाग घेऊन तुम्ही असतात तेदोपर्यंत तुम्ही गे आता वो उंडो खातात. आता ताजे मांस कितें हाजे पयलीं हांवें सांगलां ताजें मांस कितें असली मांस कितें जावन आसा. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो म्हणटात पूण इंग्लिशान द वर्ड बिकेम फ्लॅश अँड ड्वेल्ट अमॉंग अस म्हूण आसा. जुवान वांजेला वसवरी 1:14 जेजूचें मांस म्हळ्यार कितें ऐका आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. आता शब्द म्हळ्यार कितें देवाचें मनीस जाल्लें कोणातय मांस जाल्लें कोणातय फ्लॅश जाल्लें कोणातय तरी जेचे मांस म्हळ्यार कितें देवाचें उतार आनी रगत म्हळ्यार कितें. लेविटिकस चॅप्टर 17:11 ऐका. लेविटिकस चॅप्टर 17:11 ऐका. लेवी शास्त्रा 17 आनी 11 ऐका. रगत म्हळ्यार कितें कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा. रक्तांत आसा. तुका आनी म्हाका आमकां मरणांतले ताणें सुटोवन ताणें आमकां कितें दिला जीव दिला. खंयच्याय जेजू शिवाय कोणेय तुका सोडूंक शकना. कोणी आसात गे रगत वारले खंयच्या सांता सांतीन तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे रगत वारयलां सांगा. हें सत मानून घेतल्या मात पाव आनी ह्या सताक आमी साक्ष दिवंक आसा परगट करूंक आसा. देखूनच सांत पावल कितें म्हणालो म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही कोण जियेता म्हणालो कोणाक मुखार दवरलो ताणें. हें परगट करूंक आसा. आनी ताजे उपरांत 27 ते 30 वर्ष पर्यंत जर तर ह्या रितीन आमी सोम्या एकवटाना आमी काल एक सवया प्रमाणे हांव सकड येतात म्हणून गुंपिनाली गोविंदा जावन येता जाल्यार तें बरोवन घालां कितें पुराय जाता म्हणलें का देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता वा सोम्याचे कालसीन सवया प्रमाणे सकड येतात म्हणून आमी लायनीर येता. सकड कितें म्हणटात करता देखून आमी करता. सवया प्रमाणे करतात जाल्यार फावो नासतना या वो उंडो खाताय तर तो सोम्याचे कुडी आणि रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. पळया न्ही जेन्ना तो सोम्याच्या एकवटान नाय जेन्ना जुदासाक उंडो मोडून कुटको दिलो कोण गेलो ताचे भितर तरी ह्या भावार्थान तूं जर तर सोम्याचे उतार ऐकणे ह्या भावार्थान ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर रगत वारयला म्हणून तूं स्विकार करिनाय. आमी कितें जाता कितें वाचलें सोम्याचे कुडी आणि रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. भावा भयणी ह्या सतात हांव आमी केदींच पयस सरचें न्ही. हें सत मानून घेवन सदांच ह्या एकवटांत आमी आसूंक जाय. जर तर इल्लो दुबाव ना हें पळय काल हें कितें सकड करतात म्हणून आमी करता म्हळ्यार आमी सोम्याचो कितें जाता गुन्यांवकार जाता. ताजे विरोध आमी गुन्यांवकार जाता. ह्या पासून हर एकलो पहिले आपली जर्ती करूं आणि उपरांत हो उंडो खाव आणि हे कालसींतले पियेव. देखून हांगा पळया न्ही गे सबारपुटी आमी येता इल्ल्या उपरांत ती सोम्या हांव फावो घे देखून हर एकल्यानी सोम्या कडेन घे सोम्या म्हजी बिरमोत पाव म्हळें वय मू सोम्या म्हजी काकुळूत कर म्हळें वय मू. आतां हर एका फातक्यान जावन दी हर एका पिडेस्तान जावन दी सोम्या सरशी हाडल्या वेळार म्हज्या फातक्याची काकुळूत कर म्हळें वय मू. सोम्याक तें जाय तुवें तुजी पातकां वळख घाल्लीं जाय जेजुआंचें पयलें पत्र वचो 1 वेळ 8 आनी 9 देदाळ तुकाच तुवें फावो करचें. हांगाय ह्या तूं आमी भाग घेवंक आमी फावो न्ही म्हणटना खालतेपणी आमी ते स्विकार करीचे आनी तुका आनी म्हाका आमकां तुज्या खालतेपणा वरवीं देव तुका कितें करता स्विकार करता आनी तो तूं भाग घेवंक तुका फावो करता. एका आमचे थंय पाताक ना म्हूण आमी म्हणू जाल्यार ना म्हणून आमी म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें. तें सत ना म्हणून जालें पूण आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी पळया ऐका आमची पातकां आमी खालतेपणी वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत म्हणलो देव आमची पातकां बोगसून आमकां सर्व खोटेपणांतली नितळ करतलो. पळया न्ही देखून खालतेपण वळखूंचे सट गरजेचें आनी वळख काडल्या उपरांत तूं मान वाल्लो जाताय. तूं मान वाल्ल्या उपरांत तुजे मागणें तो स्विकार करता. देखून हें गरजेचें. पाटी वचून कितें वाचलें कित्याक जो कोण ही कूड
कितें म्हूण समजनासतना खाता वय जर पळ्या ही कूड आनी कितें म्हणटात मिसाच्या बलिदानांत आमी जर तर समजनासतना खाता आनी पियेता आनी पियेता तो आपलीच ख्यास्त खाता पळय. आनी पियेता. जर तर आमी फावो त्या रितीने भावार्थान आमचो भाग घेना तर आमी आमचीच ख्यास्त खाता काही आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. पियेता देखूनच देखूनच तुमचे मध्ये जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात. पळय म्हजे उतार न्ही आज भाव भयणीनो जर तर जावं पुरो एक काल एक सिंबल म्हणटा एक काल म्हणटात संकेत एका म्हणटात एक गुर्तू वय मग पूण ह्या गुर्ता मारिपा तुजो भावार्थ तूं सोमिया वय की न्ही तूं म्हजे भितर येवंक फावो न्ही त्या कोणे म्हणलें ती उतरां लुकास वांजेला वचप 7 आनी 7 ती उतरां तेंची काडल्यांत ऐका लूक 7:7 शताधिपतीन कितें म्हळें देखूनच हांवें स्वता तुजे सरशी येवंक योग्य न्हय म्हूण तुजे सशी येवंक हांव योग्य न्हय म्हणून म्हाका बगलें पूण एक उतर मात्र तुवें सांगल्यार पुरो म्हजो साकर बरो जातलो. त्याच प्रमाणे हांगा सोमिया तुज्या ह्या तूं बलिदानांत ह्या जेवणांत भाग घेवंक हांव फावो न्ही पूण तुजें एक उतार सांग आनी म्हाका तूं नितळ कर. उतार कितें करता हांव उलयल्ल्या उतरा वरीं तुमी सवरून नितळ बेंडून तरी सोम्याक सेवंक तुका आनी म्हाका आमकां अत्मीक रितीन नितळ करचें कोणें. देखूनच हांगा भेटोवण्याच्या पयलें ह्या कम्युनियन म्हणटा आमी कम्युनियन म्हळ्यार कितें म्हणटा आमी प्रसाद वय उंडो आनी वायन मोडून तो दिवच्या पयलेंत हांगा कितें जाता पयलें देवाचें उतार दिता आमी. त्या उतरा वरीं आमी कितें जायचें नितळ जायचे पवित्र जायचे. आमची मौन आमची चिंतना आमची उतर आमचे बोगना सगळें आमचें कितें जिवीत आसा फातकाचें हें सगळें तें उतार आयकून आमच्या भावार्था वरवीं तें स्विकार केल्ल्या वरवीं तें उतार आमकां कितें करता धुता नितळ करता आनी आमकां सोम्याक सेवंक स्विकार करूंक आनी आमचें तें येवन बिडार करूंक आमकां तयार करता. तिंगा साबार जाणांक शिकोवण नाका साबार पोटी न्ही तुमी पळयलां न्ही हांगा जायना तें हांगा भितर भायर आसले भितर धांवन येतात तांकां म्हणटा तें शिकोवन सुकोवंक नाका. पूण इगर्जांनी कितें जाता शर्मा सुरू जालो म्हणटा ना आनी मागीर तेच येतात भायर वचून सिगरेट वडनो बिडी वडनो आनी कितें पान पराग आनी कितें खावन मागीर येवन ते पयत प्रसाद स्विकार करता वय मू. तसल्यांची गत कितें जाता आतां वास वडोल वासले निमाणे उतार 30वी वळ तुमचे मध्ये देखूनच तुमचे मध्ये जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात पिडेस्त जाल्यात आनी हेर सबार मौन पावल्यान आनी जायते त्या पिड्यांत मौन पावल्यात. सोम्याच्या जेवणा वरवीं बलिश्ट मागण्या म्हळ्यार हें सोम्याचें जेवण भाव भयणीन हांगासर कितें आसा तें आसूंक न्हू सगळें तें भायर काडूंक शकता. पूण आमकां कितें जालें मिसाच्या सुरव्या सांगल्या प्रमाणे हो कायदो पाळूंक आमी येता सोये प्रमाणे येता आमी भावार्थान ताका स्विकार करूंक ना जाल्यार देखून सबार पिडेंत आमी निमान कितें वाचलें न्ही सबार देखूनच तुमचे मध्ये जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात पिडेस्त जाल्यात. जेजू तुका आनी म्हाका अस्कत करता सुटसुटीत करता खरेंच जेजू तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आयलां जाल्यार वय की न्ही. देखून आज ह्या भावार्थान आमी स्विकार करीचे भाव भयणीनो. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता लुकास वांजेला वस्वर 9 आनी 10:17 एका वयर कितें बरलां 5000 लोकांक जेवण हें जेवण ही आतां जावं पुरो जेजून केल्लें व्हडलें अजाप. पूण ह्या जेवणा मुखार निमाणें तुका आनी म्हाका आमकां मेळटलें हें जेवण खंयच्या जेवणाक आमकां वाट उक्ती करता म्हणल्यार समजतलें एका हेने दमदूत पाटी येतस आपणे केल्ले सगळे जेजूक सांगी लागले. तो तांकां वरे विंगड बेतसाइदा नांवाच्या शहराक आपोवन वन गेलो. पूण ही खबर मेळटस लोकांचो जमो ताची पाट दन गेलो. लोकांचो जमो कित्याक ताच्या फाटल्यान वेतलो लोकांचो जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो रास न्ही 3 दीस मुसार सबारपुटी आमी आयकलां वय मू 3 दीस 3 राती ताजे समय आसलो वय गी न्ही आनी एका जाग्यार ताजें तें सहजाप करतना जेजूक तांची बिरमत दिसता 3 दीस तावन ते म्हजे सांगात आसात तांकां खावंक ना जेवंक ना पियोंक ना वय मू जाल्यार ते आसात म्हजे सांगात कित्याक आयिल्ले ते खंयचे खाण खावंक आयिल्ले असली काणी भाव भयण देवाचे उतार.
आनी असली खाण पळ्यांनी गे हें खाण तूं खावंक आशें येता जाल्यार तुज्या कुडीचें खाण तो तयार करून दिता तुका ताजें रास सोदून ताजें उतार आयकोची ती तान आनी बुकान घेवन तुमी आयल्यार उरलें सकट तो सांबाळटा भाव भयण 31 वर्सांत हांव तुका सांगता केदिंग हांवें हें म्हजें काम देवाचें उतार दिवचें स्वार्थ प्रगट करचें काम करनंत आसा हांव केन्नाय हांवें म्हाका हें दी म्हाका तें दी म्हाका आदार दी म्हाका काम करूंक जाणा दी कोणायक हांवें विचारलें ना कांय उणें केलां ताणें सेवेंथ बाबा भयणाक उणें केलां हांगे रावंक आमकां घरां उणी केल्या हांगे खावंक जेवंक आमकां उणें केलां हांगे हें आमकां जाय जाल्लो परिस्थिती बरें हें सवलती उण्यो केल्यात की बऱ्यांतलें बरें ताणें दिलां ना देखून पूण ही खबर मेळटस लोकांचो समूह ताची पाट धरून गेलो जेसून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या रासा विशांत तो तांचे लागीं उलयलो ताणें स्वागत केलो आनी जेजू उलयलो कोणा विशांत हो तुमी कशीं आसात काम कशें आसा भुरगीं बाळां कशीं आसात बायल भुरगीं कशीं आसात खावंक आसा की जेवंक आसा म्हण विचारलें ताणें लोकांक पळयल्लें आसता ताणें कितें दिलें पयलें देवाच्या रासा विशांत तो उलयलो देवाच्या रासा विशांत तो उलयलो स्वता तुमी देवाच्या रासान ताची खुशी सर्वस्त तुमकां दितलो म्हण ते उलयल्या उपरांत स्विकार केलें देवाचें उतर कोणें सत मानलें तें मुक्ली वड सांगता पिडे सांगून केलें खंय आनी गूण जावची गरज आसलेल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली देखो सबारपुटी हांगा पिडेस्त आतां म्हाका कोणी हांगा मागण्याक आयिल्ले पिडेस्त म्हणून कोणी हांव पिडेस्त फादर म्हजे खातीर मागा फादर म्हणून म्हजे खातीर म्हजे तशें कोणी येवंक नात आसल्यार पीड आमी देखीक दवरल्या वगी न्ही आमच्या पिडेक मुखार दवरला आमी जेजूक मुखार दवरला पीड आमकां आसा सेवेंत आसलें की आमकां ही ल्हान मोठी ल्हान पीड आसात केन्नाय तुमच्या मुखार म्हाका ताळो समान म्हाका कोंकली म्हाका ताप म्हाका अर्दन दूख हय गे सांगलां गे ते सांग दिल्यान गे तूं गूण करता बाबू जायते पिट्यांचे हांगा येवच्या पयलें जावं पुरो आंग दूख गे आनी कितें ताळ्यांत धर काल गे सोमा उलोवंक जायना म्हण तशें हांगा येवन उबें रावतनाच परत आनी काण सोडला सगळें खाण सोडटा तो ताजें उतर आयकतना लोक गूण जाता आनी आमी आज भलायकेंत आसा तर आमच्या कुडीच्या मात्रणी आमच्या मोतीची भलायकी जावं दी काळजाची भलायकी जावं दी आत्म्याची भलायकी ह्या जिवाची भलायकी जावं दी हांगा इनरी लिंगान तुमकां कळटा वय मू सो कुडीक संबंद जाल्ली मात्र भलायकी न्ही जिवाची भलायकी नाका गी तुमकां धैर्य बोळ सुटसुटाय उर्बा उमेद संतोष उल्हास मोग मैपास हें जिवाक संबंद जाल्ले वय की न्ही आनी आत्म्याची भलायकी पवित पोवन भगवंत पोवन भक्ती पोवन आत्म्याक संबंद जाल्ली हें आमकां दिलां ना ताणें केदाळ मेळटा ताजें उतार आयकतना आनी ताजे उपरांत गरज आसल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केलो तितल्यार सांज जायत आयली 12 जण दमदूत ताचे सरशी येवन म्हणाले आमी हांगा एकसुरे सुवातेर आसाव देखून लोकां जम्याक तूं दान सोड खंत आतां जेजूक न्ही खंत हांकां 12 जाणांक हे इतले जण आसात आमच्या कडेन आसा 2 मासले 5 म्हणटा हे रावते जाल्यार आमकां काले मेळटा बिकेचे म्हणून न्ही रांदलां थोडे फाटी न्ही रांदलां खाली 10 जाणांक 100 जाणां आयल्यार कालें करतात तुमी आज आमी रांदूं ना तुमी घरा वचून रांदून जेवा म्हणटात वय मू ते गेल्ल्या उपरांत बरें करून रांदून जेवतात रांदलें जेवतात वय गी हांगा हे शिस्त म्हणटात आमचे कडेन आसात 2 मासले आनी 5 म्हणटे आनी लोकांक पळोवन लोकांचो जमो पळोवन ते कितें म्हणाले आमी हांगा एकसुरे सुवातेर आसाव देखून लोकां जम्याक तूं दान सोड भोंवतणीच्या हळ्यांनी आनी भाटांनी वचून जेवण आनी बिडार बी मेळटा जाल्यार जेवण आनी बिडार पळयांनी देवाचे उतार आयकोंक आयिल्ल्या लोकांक यशीस म्हणटात खंय वचून हळ्यांनी वचून रावोवन दित थंय बिडार मेळटा पळोवन दित जेवण मेळटा पळोवन दित म्हणून पण हांगासर पळयांनी की सोम्यान कशें तयार केलां ताजे उतार खरेंच आयकोंक येतलें कितलें पयस पयस थावन आयिल्ल्यां की बिडार आसा की ना हांगा आसा की ना जेवण आसा की ना हांगा पळयांनी कशें तयार केलां थोडे फावटी आमकां बगूंक पुरो एक पुरो कित्याक म्हणून हांगा देवाचे उतार सांगता त्या वरी सोड आनी सोड कालच कोणें म्हाका सुमार वर्सां पयलीं एकलो मेनिनो म्हणलो भाव गोंयचो भाव काल म्हाका हांगा लंडनांतल्यान फोन करता सुमार 6-7 वर्सां उपरांत ताजे पयलीं आयला तो ट्रिनिटी घराकाणी आयला आनी थंय गोंया रिती जातना येतलो आतां सगळें कुटाम थंय आसा लंडनांत आसा
आनी काल ताणें म्हाका फोन करता विचारलें मेनीन कितें सुमार वर्सां उपरांत 7-8 वर्सां उपरांत म्हजे उडास आयलो न्ही तुमची इशी कोण आयकतलो म्हणालो मागीर ताणें विचारलें म्हाका आतां नेक्स्ट टायम आयल्या वेळार म्हाका येवंक जाय तें रितीर चलता गी म्हणालो पुराय ताका चलता मात आनी शुक्रारचे शेनवारचे सगळो दीस आसा म्हयन्यान ते 5 दीस आसा मात न्ही आयिल्ल्यांक पयस पळयतना आयल्यार केदाळ आयल्यार हांगा रावंक बरी वेवस्था आसा ताका सांगता वय गी फादर वय गी फादर वय गी फादर म्हणटा म्हळ्यार तांची गंत कितें इतून आयिल्ल्या उपरांत तितल्या पयसतान आयिल्ल्या उपरांत रावंक आसा गी खावची जेवची वेवस्था आसा गी न्ही गे ही 2 पुटी आयिल्लीं दोनूय कुटुंबां अमेरिकांत हांव हर एका वर्सा येवंक तांकां जाय आनी दुसरे पुटी आयिल्ल्या वेळार डिवायन कॉटेज तयार जाल्लें पळोवन फादर आतां म्हज्या पुताक आनी सुनेकी हाडटा कित्याक रावंक आनी बरी वेवस्था आसा न्ही म्हणून पण तांच्या मतींत आसा म्हळ्यार थोड्यांक आतां कितें गोट्याक तुज्या गोरवांक आपूण हाडी जाल्यार तुवें कितें दाखयचें आतां गोरू येना तुजी काल गाय आनी मोस गोठ्याक येना तांकां गोठ्याक हाडी जाल्यार कितें करीचें बात्यानीचे पेंट तांचे तोंडा दिवची न्ही दाखयचे दाखोवन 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 गोठ्या मुसार पळोवना तुमी आयकोनाय देखून साबार सांगते तुमकां कळीत ना हांवें सुरूत हांव रेतीन मंदिरां उबारतना हें म्हज्या मतीन सोम्यान्स गेल्लें तांकां संवसारी रितीन कम्फर्टेबल कर ताजे उपरांत म्हाका वळखल्या उपरांत तें सोदून येनात म्हाका सोदून येतात म्हणून समजता तुमकां आतां संवसारी रितीन थोड्यांक ते रावची वेवस्था आसा की थोड्यांक धर्नीर दवरनाका थोड्यांक काट्यो जायचे थोड्यांक काले म्हणटात एसी जायची तें जायचें वय म्हण तांकां त्या रितीन तूं पयलें कम्फर्टेबल कर आनी उपरांत हांगा देवाचें उतर आयकोन जातना तांची गरज तांकां पडची ना ह्या देवाच्या उतरांची गरज तांकां पडटली हें साबार जाणां तुमकां कळीत ना देखून जेजू कितें करता तांकां पळया न्ही इमिडिएटली कितें केलें जेजून तांकां सांगलें तुमीच तांकां कांय पुणी खावंक दिया ती म्हजें काम न्ही म्हजें काम शिकोवन दिवची हय की न्ही साबार कडेन तशें चिंतल्यार हांगा कांय आसतना जालें म्हजें काम खाली शिकोवन दिवचें म्हणलें जाल्यार आज तुमी बसूंक कदेला आसतना जालें हॉले आसतना जालें वय मग पूण जेजून तेंकां म्हळें तुमीच दिया खावची वेवस्था तुमी करा जेवची वेवस्था तुमी करा तांकां रावची न्हिदची वेवस्था तुमी करा म्हणटा ना हे कितें म्हणटात आमचे वरी साध्य ना कित्याक साध्य ना का शिसांनी ताका जाप दिली 5 उंडे मात्र आसात आनी आमी 12 जाण आसा आनी तूं एकलो 13 5 उंडे आनी 2 मासल्यो शिवाय 2च मासल्यो बशे गरी घालून धरिल्ले 2च मासल्यो हेर कांय आमचे लागीं ना पळया न्ही मोगरी मोगोर वय मोगोर वय 2च मासल्यो मेळ्ळ्यो गे हांकां न्ही या तूं त्याने कडेन लाका भुरग्या कडेन आसल्यो पूण हांगा ते म्हणटात भुरग्याचे आनी वण काण गेला तूं वच रे घरा वचून कार्य म्हणून आनी दवरल्यात तांच्या बुकेक देखून ते म्हणटात आमचे कडेन आनी एक कडेन कितें म्हणटात एका भुरग्या कडेन म्हणून भोवशा त्या हांगा ह्या हातूं परिस्थितींत आनी भुरग्या कडचें काण न्ही थोड्यांक सवय आसता न्ही तुमकां भुरग्यांच्या हातांतले काण खावची 2 मासल्यो आनी 5 उंडे आसात हेर कांय आमचे लागीं ना जाल्यार आमी वचून ह्या जम्याक म्हण खाण मोलाक घे जाय जालें थंय जाल्यार 200 दिनार म्हणून बरयलां न्ही आतां ना जाल्यार आमी वचाचे आनी ह्या लोकां खातीर आमी खाण मोलाक घेवन येवचें म्हणटाना दादलेस चड उणे 5000 जातीत म्हणे म्हळ्यार न्ही जेजूक आयकोन कितले लोक येतालो दादलेस तितली शिकोवन कितली बरी आसली कोणा न्ही ना जाल्यार दादले येता ते सांगा बायल मनशां सेवा फाटल्यान येतात दादल्यांनी येची जाल्यार शिकोवन तितली बरी आसली ताजे तसलो शिक्षक शिकोनदार ह्या संवसारांत तेदोळ जल्मोंक ना आनी मुखारी जल्मोवचो ना देखून ताका मेस्त्री तुमकां आसा एकलोसो शिक्षक म्हणलें अर्थ ताजे व्हरतो शिक्षक कोणूच ना खरी शिकोवन ताणें दिल्या सताची शिकोवन ताणें दिल्या संपूर्ण शिकोवन ताणें दिल्या जन्मेन बरली शिकोवन ताणें दिल्या देखून तो कितें म्हणटा तवळ जेजून आपल्या शिसांक सांगलें लोकांक सुमार 50 पंक्ती घालून बसया तांणी तशेंच केलें आनी सगटांक बसयली उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो ताणें हाती घेतल्यो सर्गाक दिश्ट लावन आसल्याक पयलें कितें केलें जेजून आमी पुरपुरताव न्ही इतलें बिकेचें आसा कितलें इल्लेशें आसा ताका पयलें अर्गां दिया
देवान इतली भलायकी दिल्या त्या इल्ल्या भलायकी खातीर अर्गां दिया तुका इल्लें खावंक जेवंक दिलां त्या खातीर अर्गां दिया सुमार फेरगो मेळटा लॉटरी उठताना अर्गां दिवंक राखा नाकात 2 मासले आनी 5 उंडे हातान घेवन जेजू आपल्या शिष्यांक सांगता ताणें सर्गाक दिश्ट लायली अर्गां दिली देखून खंयचेंय काम करतना येतोळ तुवें आमकां कितें उणें केलां सोम्या खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक रावोंक बिडार सगळें दिलां हर एकाक अर्गां दी आनी पळया ह्या ल्हान 2 मासल्यांक आनी 5 उंड्यांक खातीर अर्गां दितना कितल्या लोकांक ताणें जेवण म्हटलें ऐका आनी उंडे म्हणून लोकांक वांटूंक शिसा लागीं दिले लोक सक्कड खावन दादोशी जालो आज भाव भयणी कितें केलां हें ल्हानशें देवान दिल्ल्या खातीर अर्गां दिवन आज आमकां पळया हेंच मात्र आसा लागी थंय डिवायन टावर आसा थंय डिवायन कॉटेज आसा आनी थंय सगळें मैदान आसा स्टेजी तयार जाल्या पुरा जाल्या वय मू बरते 1.5 एकर जागो हांगा खाली 24 सेन्स जाता न्हू 1.5 एकर जागो ताच्या माना खातीर महिमे खातीर ताणें आमकां तयार करून दिला अर्गां दिवची की नाका एकच पटी गी 14 तो आतां 25 कितलीं वर्सां लागलीं 10 वर्सां लागलीं हरये पटी ल्हान तुका कितें म्हणटा देवाचो आदार आशिर्वाद मेळटा तूं अर्गां दिवनूच राव सडत वेता वाडत वेता आनी एक दीस तुका कळटो फेरगोत सगळो सर्गत उक्तो जाता देखून अर्गां दिवंक देखून आमी म्हणटा अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां हांव दिता अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक मुखार वाचून काड सक्कट दादोशी जेवले सडीत उरलेले कुडके एकठांय करतना 12 दाली जातीत ते तांणी भोन काडले आतां पळय न्ही सक्कट जेवल्यात 5,000 दादलेच जेवल्यात आनी दादले कितले जेवतात तुमकां कोत्ता बायल मनशां अर्दें जेवल्या रे आनी भुरगीं कितलें जेवल्या रे दादले दोड्या मापान जेवतात की ना तितलें जेवणी 12 दाली उरलीं खंय 12 दाले आनी ते कुटके बोरून काडले खंय आनी जातीत तांणी ते बोरून काडले आतां हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां 12 दाली कित्याक आतां हें खाण जावं परत एक अजाप असली खाण कितें देवाचें उतार ते 5 उंडे कितें सुरविल्ले 5 बूक ताका तोरां म्हणटात आंब्याचीं तोरां न्ही जुदेवाचें धर्मशास्त्र तातूंत 5 आनी ते सुरविल्ले बूक आटापून आसात ह्यो 2 मासल्यो कितें पोरनो सल्लो आनी नवो सल्लो वय म्हणून आतां 12 जाली म्हणटा 12 शिसांक कित्याक दिल्यांत घरा व्हरून दवरूंक न्ही वांटूंक आनी तशें वांटतना कितें जाता भाव भयणीनो जेन्ना तूं देवाक दिताय ताचो मान महिमा स्थान आनी कितें आमचें तूं आशेता तें सक्कड आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता देवूच येता तुका आदार दिवंक आशिर्वाद दिवंक ऐका आमी वाचता जेनेसीस चॅप्टर 14 वर्स 18 to 20 सालेमाचो राय आनी परमोन्नत देवाचो याजक मेल्किसेदेक अब्रामाक उंडो आनी दाकासरो हाडून आयलो पळय न्ही ह्या जगत येता अब्रामासरची उंडो हाडून येता आनी दाकासरो हाडून येता आतां तूं उडास करा हें अब्रामाच्या काळार जालां वय मू पूण जेजूच्या काळार वो उंडो न्ही वो दाकासरो न्ही हें दाकारोस न्ही आमकां जेजून कितें दिलां ताजें उतार ताजें मांस जावन आनी ताजें सरगत आमचें पिवन जावन दिलां वय की न्ही जिवीत जावन दिलां वय की न्ही आनी ताका आशिर्वाद दिवन म्हणालो परमोन्नत देव सर्गा संवसाराचो रचणार अब्रामाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं ह्या जगत आयला मेल्किसेदेक परमोन्नत देवाचो याजक देवान धाडलेलो याजक आतां त्या विशयान आमी इल्लेशें आयकुया एब्राहिम बरयलें पत्र 7 वळ 1 to 3 ऐका एब्राहिम बरयलें पत्र 7 वळ 1 to 3 हिब्रूज चॅप्टर 7 वर्स 1 to 3 हो मेल्किसेदेक कोण ऐका सालेम गांवचो राय सांगातास परमोन्नत देवाचो याजक दुस्मान रायांक पाडावकन पाटी येतेल्या अब्रामाक तो मेळोंक गेलो आनी ताचेर अब्रामान कितें केलां ताच्या पुतण्याक लोताक त्या दुस्मान रायांच्या हातांतलो सोडोन हाडला मात्र न्ही जें कितें तांणी लुटलें तें सक्कट तो घेवन आयला कित्याक 318 जाणांक मात्र व्हरून गेलो आनी जायते राय ताजे पुतण्या विरोध म्हळ्यार लोता विरोध उपराटले वय मू आनी ताका बंदिवान जावन येल्लो
पण अब्राहम येता काल 318 जाणांकां घेवन येता आनी त्या सर रायांक 2 पंगड करून तांकां संपूर्ण तरान सोलवून आपल्या पुतण्याक तो फाटीं हाडटा मात न्ही कितें लुटलें तें सकड तो फाटीं हाडटा आनी त्या दाळा पळया देव कितें करता आणि ताचेर ताणें आशिर्वाद घालो याजकाक धाडटा मेल्किसेदेकाक धाडटा मेल्किसेदेक म्हळ्यार अर्थ दिला ते मेल्किसेदेक म्हळ्यार कितें एका मुखली वळ ताकाच ते अब्राहमान आपणा लागीं असलेल्या सगळ्यांचो दांत एक वांटो दिल्लो पण देवाचो आशिर्वाद इल्लेशे आसतना तुमी दितना ताजो आशिर्वाद तुमी जोडटा मेळ्ळ्या आशिर्वाद परतून अर्गान दितना आनी कितो सट दिता सडीत मापान दिता तुका आनी मेल्किसेदेक नांवाचो पयलो अर्थ नितीचो राय नीतीचो म्हूण. राय देवाक मानवाली नीत तूं पाळटाना पळया न्ही आनी दुसरो अर्थ तो सालेम गांवाचो राय देखून सालेम गांवाचो राय म्हळ्यार सालेम म्हळ्यार कितें शांतीचो राय पळया हे 2 संगती माथेवाच्या वांजेलान ती जेजून सांगला आवस्वर 5 वळ 9 आनी 9 आनी 10 ऐका समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले पळय आपल्या पुतण्याक सोडून हाडलो पळय तांकां म्हण येतालें ताणें बरो वांटो घेतला बरो जागो घेतला तो वसोंदी म्हणून पूण आपल्या पुतण्या खातीर अब्राम धांवता आनी ताका कशें सोडून हाडता पळय न्ही शांतीचो कितें म्हणटात संबंद तो परत जोडून घेता देखून हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा शांती समाधान हाडूंक वावुरतात समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी भागी तांकां देवाची भुरगीं देवाची म्हणटले भुरगीं म्हणटाना देवाक मानवाले म्हणटाना देव उसो येता मेल्किसेदेकाच्या नांवान तो येता तुका आशिर्वाद दिवंक तो येता मुखार नीती पासत दगतणी भोगतात ती कितली कितली बागी सर्गींचे राज तांचे आता फाटी वसो अवस्वर 7 एब्राहिम पत्र अवस्वर 7 आनी वळ 26 जावन 20 आनी 6 ऐका वो मेल्किसेदेक याजक आता कोणाक सरी केला ताका पूण जेजूचे याजकपण जेजूच्या याजकपणाक सरी केला आनी शाश्वत बालता शाश्वत याजकपणाक सरी केला आनी कित्याक तो ससनाक जियेता ससनाक तो जियेता अजुनी तो उरले याजक आयल्यात गेल्यात मेल्यात पूर्ण ते माती जाल्यात पूण वो याजक शाश्वत याजक ससनाच्या ससनाक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो म्हळ्यार अत्वो आनी कोणी न्ही अब्रामाक आशिर्वाद दिल्लो कोणे यस जेजून श्रेष्ठ याजक जावनूच त्या दाळा ताची वळख आमकां जावना पूण आतां जाली की ना आमकार वास तशें तशें आसतना आसतना आपणा मारिफात देवाक लागीं सरतेल्यांक सर्व काळी तारण दिवंक तो सकता आता 20 आनी 26 वळ वास असल्या एक श्रेष्ठ याजकाची आमकां गरज आसली आता आनी तुका आनी म्हाका आमकां आसा एक श्रेष्ठ याजक सासनीक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो याजक तो जावन आसा कोण जेजू ख्रिस्त वाच मुखार तो पवित्र तो निर्दोशी तो निष्कळंक तो आनी पातक्यान थावन पातकावीन आईबावीन खतावीन तो वेगळो केल्लो ताका वेगळो केला देखून भाव भयणी आज ह्या याजकाच्या कितें म्हणटा सावळ्यांत आमी आसा तर ताज्या एकवटांत आमी आसा तर आज कितें सकट तुका राखोन आसा पळया देखून वो एकवट जेजू समें आनी की चड मापान जोडूंक देवान आज तुका म्हाका आमकां वाट उक्ती केल्या देखून देवाचे उतार सत मानया मात्र परत देवाचे उतार ताजी कूड म्हणून स्विकार करया परत ताणें वारयल्लें तें रगत त्या वरवीं तुका म्हाका आमकां ससण्याच्या मरणांतलो ताणें निवारला आनी आमकां जिवीत दिला म्हणलें सत मानून घेवन सदांच सुमेच्या एकवटांत रावूंक देवा लागची कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर जिविताची झर
Jesus